The Margao police conducted a special drive wherein 20 unidentified labourers from in and around Margao were detained. According to the police inspector, Arun Gons Desai, they have now been brought to the station for further inquiry. The police inspector further stated that such drives will be held on a weekly basis to ensure safety and proper verification checks are carried out. He also appealed to the public to carry out tenant verification on time to help the police maintain law and order in the city. आम्ही आता ड्राईव्ह स्टार्ट केला जे अनव्हेरीफाईड लेबर आसा रोकडा लेबर आसा पळय ते मडगांव एरियेक आमी स्पॉट आयडेंटिफाय केला तेतूंत एक म्युनिसिपालिटी कडेन एक खारेबांद आनी एक रावणफोंड हांगा ते एक जाग्यार रावतात सो हे व्हेरीफाईड लेबर सो आमी आतां एक 20 जाण लेबर हाडलात आनी डिटेन केला तेंची फॉर्मां बी कांय भरली ना आमी व्हेरीफाय करतले ते खंय रावतात तेंचे ओनर कोण कितें सगळे तेंचे नेटीव हें बी व्हेरीफाय करतले हो ड्रायव्ह न्ही आमचो चालूच उरतलो ऑन विकली बेसीस. पूण हे भाड्यान रावताली तेंच आमकां हें ना बट आमी आतां सगळीं ते व्हेरीफाय करतले की ओनराक आपयतले समज फॉर्मां भरले ना जाल्यार तेंचेरूच केस करतले आनी अंडर टेनंट एक्ट आमी सगळी हें करतले. डाटा कलेक्शन करता तुमी त्या बरें सगळं डाटा कलेक्शन करतात लेबरांचो डेटा कलेक्शन अशें जस्ट व्हेरिफिकेशन सद्याक LPSI अनुष्का व्हेरीफाय चालू आसा तेजें सो आनी तुमचे माध्यमांतल्यान हांव सगळे ओनर्स आसा पळय तांकां मॅसेज दिवपाक सोदता की तेंची समज अशे लेबर्स दवरतात जाल्यार तेंची फॉर्मां भरात कित्याक एज पर कायद्या प्रमाणे 6 म्हयने शिक्षा आसा आनी 10,000 फायन आसा समज केसीक. Like, subscribe and get notified.